आज सकाळी एक इन्सिडंट धारगळी जाल्लो आसा. हेतून एक आमचो भुरगो ऋषभ शेट्ये तेजेर एसिड अटॅक जाल्लो आसा सकाळी. तो स्कुलाक वयतलो आसलो, सरस्वत कॉलेजीक वयपाक बस स्टँडार धारगळी रावलेलो थंय. तेन्ना अचानक एकटो एक्टिवा स्कुटरीचेर येयलो आनी तेजेर एसीड उडयलें तेज्या तोंडार आनी तेजेर पळोवन गेलो तो. अकॉर्डिंगली मागीर तेका तेन्नाच लोकांक थंय कळ्ळें. तेन्ना तेज्या बापायक कॉल करून कोणी तरी सांगलें आनी तेका इमिजिएटली GMCन व्हेलो. तेन्ना मागीर तेज्या बापायन आमकां इन्फॉर्म केलें ऑन द वे आसतना. आनी आमी तेज्या बापाय तो पेशंट आसलो तेन्ना फीट नसलो तो. मागीर तेज्या बापायन कंप्लेन दिली आनी सांगलें की तेजेर एक निलेश देसाय म्हणून आसा तेणी अटॅक केलो म्हणून. तेका वयताना तेज्या चल्यान तेका सांगलेलें. तेका जेन्ना शिफ्ट करताले तेन्ना चल्यान आपल्या बापायक सांगलें की तेजेर निलेश देसायानी अटॅक केलो. तो रावपी कळणे तोडामार. तशी आमी ऑफेन्स रजिस्टर केलो आनी आमी आमची टीम फॉर्म केली आनी एक्यूज ट्रेस करपाक हे केलें. आनी आमी सक्सेसफुली आमच्या टिमीन तेका ट्रेस केलो करसवाडा IDC आनी तेका अरेस्ट सर तुमीच केले की म्हापसा पुलिसांनी? ना, आमीच असले. आमी आमकां मांद्र्या पुलीस स्टेशनांनी असिस्ट केले. म्हापसा पुलीसय असले असिस्ट करपाक आमचे इन्व्हेस्टिगेशनाक. जो विक्टीम जो आसा ते डिस्क्लोज तेजे नांवां केलें. कारण कितें आसलें? कारण इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. पण आता खुबशा हेतून सोशल माध्यमांत पण आमी ते सगळ्या एंगलान इन्व्हेस्टिगेशन करता. पण ह्या टायमार आतां सांगपाक सांगलें एक्युजान कितें सांगलें आमचें इंटरव्युशन चालू आसा. एक्युजाच्या चलयेचे हें जाल्लें मृत्यू जाल्लो हालीं मे म्हयन्यान अशें कळ्ळां आमकां. ताचें कनेक्शन ह्या विशया खातीर आसा? चालू आसा आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आमी सगळ्या एंगलान पळयता. आमदारान आतां इन्फॉर्मेशन दिलें बऱ्यापैकी सगळे डिटेल सांगता आमदार ते तुमी कितें करपाक? ना, तेजेर हांव कांय करना. ओके, थँक्यू सर. सर कलम खंयचे लागलेले आनी ताच्या फुडें एक्शन कितें जालें? 7 जालें अटेम्प्ट टू मर्डर आनी एसिड अटॅक केलो म्हणून ते सेक्शन जालें आनी चिल्ड्रन एक्ट जाता. तो मायनर आसा. जो विक्टीम आसा तो मायनर आसा. तो कितल्यान सर शिका? तो सरस्वत कॉलेजीन आसा. कितल्या स्टँडर्ड? तो फर्स्ट इयर कॉलेज. सर फर्स्ट इयर जाल्यार तो 17 वर्साचो नसतलो, 18 म्हणजे मेजर आसूंक शकता तो. ते आमी पळयता. म्हणजे फर्स्ट इयर जर आहा जाल्यार अबाव 19 इयर्स आसपाकच जाय तो. आमी व्हेरीफाय करता. येस सर. Imagine a normal Monday morning, the sun just rising, students waiting at the bus stop. Suddenly, terror strikes on the streets of Dar Galim Pernem. A 17-year-old boy, Rishab Shetye, is standing there, when a stranger on a scooter speeds up, throws acid from a bucket and vanishes before anyone can react. Rishab, in agony, runs down the road, his skin burning, screaming for help. Eyewitnesses say he covered almost 100 meters, desperate for someone to stop the pain. People rushed him first to the district hospital in Mapusa, and then to Goa Medical College. Doctors say he has about 30% burns, but he's stable for now. What could drive someone to such cruelty? Police are probing whether a personal dispute or a love affair might be behind this brutal attack. They've reviewed CCTV footage and within hours arrested their suspect, Nilesh Desai, hiding out at Mapusa Industrial Estate. But this is bigger than just one crime. Acid attacks destroy lives and terrify communities. Goa, once known for peace, is now seeing crimes that chill the soul. How do we respond? By speaking up, by demanding justice, by supporting survivors like Rishab. If you know anything about the case, police urge you to come forward. Your voice matters. For Rishab and for every victim, silence is never the answer. Stay informed, stay safe, and let's work together to make our streets safer.